नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज विकसीत भारताच्या प्रवासांत बायलांनी निभायिल्ल्या परिवर्तनकारी भुमिकेचेर उजवाड घालो आनी फाटल्या 11 वर्सांत बायलांच्या फुडारपणा खाला जाल्ल्या विकासाचेर सरकाराचें लक्ष अधोरेखीत केलें. केंद्रांतलें एनडीए सरकार 11 वर्सां पुराय करत आसतना विज्ञान, शिक्षण, खेळ, स्टार्टअप आनी सशस्त्र दळा सयत सगळ्या क्षेत्रांत बायलां उत्कृश्ट कामगिरी करतात आनी कितलेशेच लोकांक प्रेरणा दितात हाची पुष्टी मोदींनी केली. स्वच्छ भारत अभियाना वरवीं प्रतिष्ठा, जनधन खात्या वरवीं आर्थीक समावेश आनी तळागाळांतलें सक्षमीकरण, उज्ज्वला योजना, मुद्रा रिणाक लागून लाखांनी बायलां उद्देजक जालीं आनी तांची सपनां स्वतंत्रपणाय पुराय करूंक शकलीं हाचेर मोदींनी भर दिला. पंतप्रधान आवास येवजणे अंतर्गत महिलांच्या नांवार घरां दिल्ल्यान तांच्या सुरक्षिततेचेर आनी सक्षमीकरणाचेर कसो उल्लेखनीय परिणाम जाला हें तांणी अधोरेखीत केलें. बेटी बचाव बेटी पढाओ मोहिमेची तांणी याद करून दिली, जाचें वर्णन तांणी चलयांच्या संरक्षणा खातीर एक राष्ट्रीय चळवळ म्हणून केल्या. केंद्रीय कृषी मंत्री शिवराज सिंह चौहान हांणी म्हळां की शेतीचें विविधीकरण करून सहज लागवड करपाक मेळपी फळां आनी पिकां घेवप ह्या क्षेत्राच्या वाडी खातीर गरजेचें आसा. विकसीत कृषी संकल्प अभियाना अंतर्गत बेंगळुरूचे भेटीर उलयतना चौहान हांणी ड्रॅगन फ्रूट लागवडीचे फायदे अधोरेखीत केले. तांणी नमूद केलें की ड्रॅगन फ्रूट शेती खातीर रासायनीक खतांची आवश्यकता नासता, कारण फावो तितलें खत आशिल्ल्यान तें सेंद्रीय पीक जाता. मंत्र्यान मुखार स्पश्ट केलें की कॅक्टस कुटुंबांतले ड्रॅगन फ्रूट कमी रोगांक बळी पडटा, जाका लागून उत्पादन खर्च कमी जाता आनी लागवडीच्या पयल्या वर्सा उपरांत शेतकार दर वर्सा 6 ते 7 लाख रुपयांचो फायदो मेळोवपाक शकतात. आकाशवाणी आयज आपली 90 वर्सां पुराय करता. 8 जून 1936 वर्सा भारतीय राज्य प्रसारण सेवेचें नांव ऑल इंडिया रेडिओ म्हळ्यार AIR अशें दवरलें. हो दीस देशाच्या सांस्कृतीक, माहिती आनी प्रसारण इतिहासांतलो एक खास खीण, जंय एका आवाजाचो जल्म जालो जो पिळग्यान पिळगी प्रतिध्वनीत उरतलो. आकाशवाणीच्या प्रतिनिधीन दिल्ल्या खबरे प्रमाण 7 जून 1936 जादू सुरू जावपाच्या एक दीस पयलीं ऑल इंडिया रेडिओच्या तत्कालीन अधिकृत मासीक द इंडियन लिसनर्साच्या पयल्या पानार आकाशवाणी विशींची संवसारीक घोशणा केल्ली. आकाशवाणीचें दिल्ली स्टेशन एक अशें केंद्र जालें जंय आवाजाक पंख मेळ्ळे आनी इतिहासाक मायक मेळ्ळो. ह्या शांत वण्टींतल्यान अशें प्रतिध्वनी निर्माण जालें जांणी एका राष्ट्राक आकार दिलो, जो तेन्नासावन भावपूर्ण आनी अविस्मरणीय ठरला. स्वातंत्र्या उपरांत आकाशवाणीचो विस्तार झपाट्यान जालो आनी 1956 आकाशवाणी हें नांव स्विकारलें. आयज आकाशवाणी 591 केंद्रां चलयतात, जी भारताच्या 98% लोकसंख्ये मेरेन पावतात. 23 भाशा आनी 146 बोलींत तें प्रसारण जाता. आकाशवाणीचो बाह्य सेवा विभाग 100हून अदीक देशांत प्रसारण करता. भारताचो आवाज जागतीक स्तरार मांडटा आनी विदेशांतल्या भारतीय समुदायां कडेन जोडटा. बहुजन हिताय बहुजन सुखाय ह्या उदात्त आदर्शाक अनुसरून आकाशवाणीचो खबरां सेवा विभाग म्हळ्यार NST ह्या विशाल देशांतल्या प्रत्येक रहिवाशाक वेगवेगळ्या भूप्रदेशांत 24/7 मुखेल भाशा आनी बोलींनी बातम्यो आनी विचार प्रदान करपाचो प्रयत्न करता. रेडिओ प्रसारणांतली सर्वोच्च वेवसायीक नितीमत्ता मानकांचें पालन आकाशवाणी करता. भारतीय वेंचणूक आयोगान काँग्रेस फुडारी राहुल गांधीच्या आरोपांक जाप दिल्या, जातूंत तांणी महाराष्ट्रांत स्वताच्या पक्षान नेमिल्ल्या बूथ पातळीचे एजंट आनी मतदान एजंटांची टिका केली. आयोगाच्या सुचोवण्या प्रमाण खंयचेच वेंचणूक याचिकेंतल्यान मतदार केंद्राच्या CCTV फुटेजाची सक्षम उच्च न्यायालय सदांच तपासणी करपाक शकता अशें वेंचणूक आयोगान सांगलां. मतदारांच्या गोपनीयतेचेर अतिक्रमण जावपाक शकता अशा मतदान केंद्राचे CCTV फुटेज मागपा फाटल्यान राहुल गांधीच्या हेताचेर वेंचणूक आयोगान प्रस्नचिन्ह केलां. राहुल गांधीन ताका कसलेंच पत्र बरयिल्लें ना वा बसके खातीर वेळूय मागिल्लो ना अशें आयोगान सांगलां. परराष्ट्र मंत्री डॉ. S. जयशंकर फ्रांसाक भेट दितना परराष्ट्र मंत्री पॅरीस आनी मार्सेलांत वचून आपले समपदस्थ फ्रेंच, युरोप आनी परराष्ट्र मंत्री झॅन-नोएल बेरो हांचे कडेन द्विपक्षीय उलोवणी करतले. तशेंच फ्रेंच फुडाऱ्यां कडेन आनी थिंक टँक आनी माध्यमां कडेन ते संवाद सादतले. भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां अंदमान आनी निकोबार जुंव्याचेर एकसुरे सुवातेर पावस पडपाचो अदमास काडला. फुडल्या 2 दिसांत मध्य प्रदेश, अंदमान आनी निकोबार जुंवे, दर्यादेग आंध्र प्रदेश, तेलंगणा, ओडिशा, रायलसीमा, विदर्भ आनी अस्तंत राजस्थानांत कांय सुवातांनी वीज आनी खर वारें व्हांवपाची शक्यताय आसा. फाल्यां अस्तंत राजस्थानांत कांय सुवातांनी उश्णतायेची ल्हारां आनी धुल्लीची वादळां येवपाची शक्यताय आसा असो अदमास IMDन दिला. फ्रेंच ओपन टेनिसांत जागतीक क्रमवारींत पयल्या क्रमांकाचेर आशिल्ल्या जॅनिक सिनराचो खेळ आयज सांजे दादल्याचे एकोडी विजेतेपदा खातीर जागतीक क्रमवारींत दुसऱ्या क्रमांकाचेर आशिल्लो आनी गतविजेतो कार्लोस अल्काराज हाचे आड जातलो. अमेरिकन टेनिस स्टार कोको गॉफ फ्रेंच ओपनचे तिचे पयले बायलांचे एकोडी विजेतेपद जिखलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो फाल्यां सकाळच्या 8:40 नमस्कार.